that happened yesterday of 3 of our candidates. Right? We are, and so most people, celebrate when they come, when they don't have to contest the election, they don't have to go campaigning. But we, our team, our small Talegaon team of India Alliance is celebrating the win of having 3 candidates who put up their nominations. तालेगाव पंचायती इलेक्शन आम्ही सगळ्यांनी मिळून एक 10 कॅन्डिडेट घातलेले. फक्त वॉर्ड नंबर 10 वॉज अनअपोज बिकॉज ते वॉर्डान आमकां एक जो आमकां जाय तसो एक बरो एज्युकेटेड मेळून आशिल्लो. आमचें कितें हें आशिल्लें की एक एज्युकेटेड पॅनल फॉर द डेव्हलपमेंट एंड बेटरमेंट ऑफ तालेगाव. ह्या खातीर हांव सगळ्यांक घेवन फुडें सरलोलो की फॉर द बेनिफीट आनी आमचें डेव्हलपमेंट जावचो, सगळ्यांचें बरें जावचें आनी पंचायतीन एक एज्युकेटेड पॅनल आसचें, आमचे एज्युकेटेड भुरगे आसचे आनी तालेगांवच्या लोकांक चान्स मेळचो रिप्रेझेंट करपाक. तुमी पळयलां आसतलें इतलीं वर्सां तेच फेसीस तेच हें एका काडटात हांगा शिफ्ट करता, वॉर्ड नंबर चेंज, फक्त वॉर्ड नंबर चेंज जाता आनी तेच कॅन्डिडेट. कित्याक हेंचेडेन कोणूच कॅन्डिडेट ना काय? अरे गिव चान्स टू न्यू इमर्जन्सी फेसीस, पूण तांकां दिवपाक नाका. कित्याक तांकां ते पंचायतीन तेणी कितें घोळ केला, कितें घोटाळो केला तो सांबाळपाचो आसा. तांकां लोकांनी शेतां पुरून हे सगळें करपाचें आसा. आतां आमी पळयलां की तालिगांवच्या इलेक्शनाक 4 विमेन कॅन्डिडेटाची सीट दिला तांकां. अँड आयज जेन्ना आमची पॅनल फुडें सरल्या, वी पुट इन ऑल 4 सीट्स आनी वन ऑफ आवर कॅन्डिडेट दॅट इज प्रतिमा हॅज बीन प्रेशरायज्ड, कोर्स्ड टू विड्रॉ. तुम्ही म्हणटा की बायलांक फुडें सरपाक जाय, तुम्ही म्हणटा की बाबा बायलांक चान्स दिवपाक जाय गव्हर्मेंटान डिसिजन घेवपाक. यू ऑल आर सेइंग दॅट 33% विमेन शूड बी गिवन कॅन्डिडेचर. दिता जाल्यार फेअर इलेक्शन जावन दी न्हू, प्रेशरायज कित्याक करता? टाइम्स डिजिटलला लाईक करा, सबस्क्राईब करा, शेअर करा आणि बेल आयकॉन दाबायला विसरू नका. पाहत रहा टाइम्स डिजिटल.